ह्या पुरुषां एक ऐतिहासिक दाखलो रचूंक शकलो तो कितें जाणात तो तुमचो अनुभव कसो आसलो संगीत घे तर आमच्या वीक्षका खातीर हिल्प येवपाचे खंयचेय एक पद गवयेत घे तुवें आतां खरंच मातलें खंयचेय एक कांतार तुवें आमच्या वीक्षका खातीर गवयेत घे तुमी कोयरान म्हणे आसल्यात गी तुम्ही 85 वर्सां प्रायर सैती 25 वर्सांच्या प्रायच्या तरणाट्या बरी तुमचे ते हुरूप उत्सव आसा सांगले बरी तुमची भलायकी कशी आसा डायबिटीस बीपी तशें कांय तरी आसा गी तुमकां आतां आबा वरच्या मुडुपू यात्रेक पयना विशयान तूं एक लेखन बरयलें म्हण हांवें आयकलें खंय आसा तें लेखन आदली काजारां कशी आसताली आतांच्या काजारांनी पयलो केस म्हण आसता तुमच्या काळार पयलो केस म्हण आसलो तुमी कांय दिल्लो उडाच आसा आख्रेक आमकां इल्लीशी बेजाराय जाली कितें म्हळ्यार नमस्कार and welcome to Kudla Vibes. How are Anthony D'Souza? 85 ವರ್ಷಸೋ ಆಬ್ ಮುಡಿಪು ಗುಡಸೊಡ್ಲು ಈ ವಿಶೇಷ ಕಾರ್ಯಕ್ರಮಕ್ಕೆ ತುಮಕ ಸ್ವಾಗತ. ನಮ್ಮ ನಡೆ ಮುಡಿಪು पुण्यक्षेत्ರದ ಕಡೆ देववाक्य काल कॅथोलिक सभा मंगळूर प्रदेश दक्षिण वारडो आणि आयोजित केले पायवटेचे यात्रेक पयन यशस्वी जाले मात्र नाही सभार विशेष संगतीक साक जावन पावले. या पुरुषांचो एक विशेष संगत म्हळ्यार ह्या पुरुषां सर्व धर्माच्या लोकांक सांगत हाडूंक शकले. त्या पुरुषांच्या वेळार आमच्या यात्रिकांक आमच्या हिंदू मुस्लिम भावांनी थंड वा दिवन सत्कार केलो. या तशेंच या पुरुषांची अनेक विशेष संगत म्हळ्यार या पुरुषावार ल्हान भुरगीं साधारण 4थ्या क्लासीच्या प्रायेची भुरगीं या पुरुषावांत पायवटेन अखेर म्हणसर चलोवंक शकलीं. तशेंच ह्या पुरुषां एक ऐतिहासिक दाखलो रचूंक शकलो तो कितें जाणात 85 वर्सांचो एक आब 3 वरांचे खरकटे वत लेखीन आसतना दग लेखीन आसतना 14 किलोमीटर पायवटेन चलोवन तो उबारेचो गुडो चलोवन पूर्ण शेताक यशस्वी रितीन पावलो. तो आसा मनेस्त लुईस डिसोजा पेरमानुरू उल्लाला होयगे म्हणल्या गांवचो. सर कुडला वायब्स चॅनलाक तुमकां स्वागत आणि तशेंच आयच्या संवाद कार्याक स्वागत. सर पयलें हांव तुमकां अभिनंदन पठयतां कित्याक म्हळ्यार तुम्ही या यात्रेक पयना वेळार एक दाखलो तुम्ही रचला. 85 वर्सांचो मनीस 14 किलोमीटर चलोवन तोय गुडो चलोवन एक पावलो म्हळ्यार हे हांवें पयले फावटी आयकूंचे. 85 वर्सां म्हणटाना आतांत बॅत आसता 70 म्हणटाना ह्या दिसांनी बॅत आसचें पळोवंक मेळटा. तशें आसतना पयलो सर तुमकां अभिनंदन आणि हो तुमचो अनुभव कसो आसलो संगीत घे. देव बरें करूं तुमकां तुमच्या चॅनलाक. हांव या जाथांत भोव चड उमेदीन आयिल्लो आनी म्हाका हें पयण पांय वाट पोंता पांय जे म्हणलें म्हाका हट आसलें देखून हांवें वत आनी खंयचें लेखूना आनी म्हाका म्हजे एक उद्देश आसलो धरली वाट हांव पोंता वयतलो म्हणलो म्हजो उद्देश आसलो. देखून वाटेर चलतना चडणी मेळटा थंय वाट सवकास जाता म्हणलें हांव जाणा. देखून देवणी मेळटना हांव कितलें सांगता तितलें चलतालो स्पीड चलतालो. पूण ह्या रितीर लागीं पावतना मात्र हांव 3.5 वरां उतरोवन लागीं 5-10 मिनटांची वाट आसतना चड 7-8 मिनटां म्हण येता. म्हाका मस्त कश्ट जाले आनी दोनी पांय म्हाका दुखीन चलोवंक जायनासलें. म्हजे सांगाती दोग भाव आसले तांणी म्हाका म्हजे खातीर एक वेहिकल रावयलें 2 वेहिकलां रावयलीं तरी हांव चलोवणी ओप्पोंक हांव तयार नासलो. इतलें आयलां आनी एक इल्ली वाट कित्या म्हाका चलोवंक तांकां म्हणलें म्हजे हट आसलें त्या हटान म्हणलें बरी हांव आखरेक 3 वरां जाताना हें 6:30 जाताना वचोन पोंद पावलो. आता तुमकां हांवें 85 वर्सांचो आब म्हणजे की 85 वर्सां तरणाटो म्हणजे म्हाका कळना. आता आब म्हळ्यार कांय बेजार आसा की कांय बेजार ना. कित्याक म्हळ्यार म्हाका प्राय जाल्या देखून तुमी कशेंय म्हण येता. कित्याक विचारलें म्हळ्यार ह्या दिसांनी आंटी म्हळ्यार राग येता व्हडली मांगी बाय म्हळ्यार बारीक कशी तुमकां बेजार ना न्ही आब म्हळ्यार कांय बेजार ना. तर व्हडना. आतां तुमकां ह्या प्रायर तुमी तो गुडो सोडचे नाका म्हणून तुमच्या कुटुंबाच्यांनी वा वाड्याच्यांनी सांगूंक ना तुमकां. म्हाका कोणेय आक्षेप करूं ना. म्हज्या पत्नीन सयत म्हाका म्हळ्यार सहकार दिला सपोर्ट केला. कित्याक म्हळ्यार कश्टांय ते खंयच्याच म्हज्या कामांक आतां हांव सांशण पावल सभेंत वावर करून आसा
हांव खंय वेता जाल्यार खंयच्या कामां वेता जाल्यार ती नाका म्हणना तुका बोलायचें आसा तूं कर म्हणटा देखून म्हाका कोणान थंय आक्षेप जावना आता आबा तुझ्या कुटुंबा विशयांत मोठ्यान एक विवर दिवेत गी म्हाका 4 भुरगीं एक चेरके एक निमाणे चेडूं मलगडो पोतू आर्टिस्ट दुसरो पोतू तो टीव्ही मेकॅनिक शिकलो पूण आतां दुसरो वावर करता आनी तिसरो सॉफ्टवेअर इंजिनियरींग शिकला तो आतां दुबयांत काम करना आसा आनी ते बेंगलोर उप्पिनंगडी ताका काजार करून दिल्ले आतां बेंगलोरांत सोमते तांकां घर आसा आनी तो म्हजो जावय टायलरींग करतालो आतां तांणी बेकारी केल्या आबा तुझे हव्यास कितें तुका गांवचे तालंत म्हणे आसा की आसा म्हाका पोदां गावचें आनी नाटकांत पार्ट करचें वय गे तुका विल पियाबाची पदां म्हणे आयकलां गी तुवें म्हाका विलपियाबाची पोदां बारीक खुशयेची कित्याक म्हळ्यार म्हजे कडेन बुक आसा ताचो बुक काडून गेला वय गे देखून ताची पोदां गावचें म्हळ्यार म्हाका बारीक खुशी तर आमच्या वीक्षका खातीर विल पियाबाचे खंयचें एक पद गावेत गे तुवें आतां गायता हांव फितीस फोन म्हणलें एक पद गायता जायत देवादीन विलपिरी बिंबाच कोंकणाचो कोगुळ म्हणून नांव वाडलेलो ताचें पद ताणें बरोवन ताणें गायलेलें पद आसा फितीस फोन थोड्या तेंपादी म्हज्या जिवितांत एक विशेष संगत घडली कितें कारण तें कळीत नासतना म्हज्या पोटांत दूख पडली पानां पाळांची लागोंक ना धोकता व्हडा दाक्तेरांनी फोटो काडली तरी पिडा मेळना म्हजी दूख रावना सोसूंक तांकां नातली 4 म्हयने कश्ट सोंसले कळना पोटांत कितें जालां पिडा मेळना गुट कळना दाक्तेरांनी हात वयर केल्या लोक म्हणटा तुका वोगात घाला थोडे म्हणटा तुका माट केला लोक म्हणटा तुका वोगात घाला थोडे म्हणटा तुका माट केला वाव कितला अपूर्वयन तुवें विल पियाबाचें पद गायलें आनी त्या पदा की मस्त गुण अर्थ आसा न्ही गे खंडीत फितीस फोन म्हळ्यार आमचो क्रिस्तांव लोक आयतारा देव पूण काकेन देवसार न्ही इल्ले कस येताना मनीस भियेता दोन पाय दवरता न्ही सगळे ताणें त्या फितीस फोन पदांत ताणें सगळे पिंत्रायला सारकें भोव बरें करून तुवें गायलें आतां क्रिस्मसच्या सिजनांत आमी आसा पूण चड पदां गावची नाका आतांच्या लोकांक आदली करिज्माची भक्ती गितांची चड वळख ना देखून करिज्मातलें खंयचेय एक कांतार तुवें आमच्या वीक्षकां खातीर गवयेत गी गायता पापुना सांची सासणाच्या सासणा पाप्याई फेनांत वेशी सासणाच्या सासणा पाप्याई फेनांत वेशी धनानी दिवे तुझे अंगस दोर्शी तुझो कर्ण्यो घेऊन पाप्या जडते क्रेवेशी तुझो
कोण घेऊन पाप्या जटे ग्रेवेशी हागा पापू धांपल्या थये भुक्ते जाय देवा गेले माल दिसा पाप्या तुझेर बेजार देवा गेले माल दिसा पाप्या तुझेर बेजार. वाव, बरें करून गायलें आबा तुम्ही कोयरान म्हणे आसल्यात की कोयरांती आसलो आता ना आता रवाना. वय भोव अर्था बरें ते कांतार हे तांचो एक शब्द येता हांगासर तुझे पाप दमशी जाल्यार ते थंयसर उक्तें जातलें म्हणून. आनी इनफेर्ना क्वेशी म्हण आसा. आतांच्या लोकांक आतांच्या भुरग्यांक इनफेर्ना म्हळ्यार कालें गुत्तना. इनफेर्ना म्हळ्यार एमकोंड न्ही एमकोंडा वेशी म्हणून तो शब्द तो अंतू मात्र असा शिवाय कोणी वापरना. वय वय सारकें. अबा 70 फंडा भितर म्हणलें उतर आसा. तुम्ही 85 वर्सां प्रायर सैती 25 वर्सांच्या प्रायच्या तरणाट्या बरी तुमचे ते हुरूप उत्सव आसा. सांगले बरी तुमची भलायकी कशी आसा? डायबिटीस बीपी तशें कांय तरी आसा की तुमकां? देवाच्या दयेन हे दोळच्याक म्हाका बीपी जावं डायबिटीस जावं खंयचेंय ना. हरी एका संगतीने देवान म्हाका राखून सांबाळला शिवाय म्हाका खंयच्याय समस्येक ना. आणि सोलो तुमकां भेताची गरज ना. हे दोळच्या गरज ना. नाही मुडीप वयर सट्टाना मात्र ती म्हळ्यार वता खातीर सत्री काण गेल्ली. पूण वयर मुडीपूच्या गुड्या वयर वेताना मात्र इल्लेशें म्हाका तेंकून आतां खाण गेल्या. म्हळ्यार ते मस्तू सडणी आसा पळय, मस्तू सडणी आसा. वय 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 वय. तर तुमच्या भलायकेचें सिक्रेट कितें? भलायकी म्हळ्यार म्हाका खंयचीच दुराभ्यास म्हणल्यार खंयचेय ना. सोरोय पियना. सोरो पियना म्हूण काय ना. तसल्या फंक्शनाक कोणी काय एक इलेशें ते म्हाका कितलें जाय तितलें मात्र इलेशें एक ड्रम म्हणटात इलेशें पिवचे ते आतां पियना. पयलें पियेतालो. आतां पियेल्यार एक ग्लास बियर ते फंक्शना मात्र. शिवाय मागीर म्हाका सांजे म्हजें कितें म्हळ्यार लेकाचें खाण जेवण. सांजेचे द्राक्ष एक भिजत घालून सकाळी च्या पिवचे पयले एक द्राक्ष खाण घेता. उपरांत मागीर दुसरें कांय ना. द्राक्ष म्हळ्यार रेझिन्स म्हणटा सुके द्राक्ष. वय सुके द्राक्ष ते एक खाण घेता. शिवाय दुसरें कांय ना. आता आबा वरच्या मुडुपू यात्रेक पयना विशयान तूं एक लेखन बरयलें म्हण हांवें आयकलें. वय खंय आसा तें लेखन? आसा येंगे दी आपणे हांव पळयता. एक फुल पेज बरयलां तुमी लेखन नेंगे. आनी बारी सोबीत आसा तुजें हँड रायटिंग. वाव, कितलें सोबीत आसा. त्या काळार तुम्ही इतलें बरेंकन तुम्ही लेखन बरयतालात नेंगे. आतां मागीर म्हाका बरोवंक कशें नर्वस जाता आनी हात कशें काम फुडले बरें जाता. आनी दिश्टीचे इल्ले समस्या आसात म्हाका. देखून आदले बरें लेटर हे अक्षरां जायना. पूण बरयलां, प्रयत्न करून बरयलां. पळय हांव तांतू एक पॅराग्राफ वाचता बरयलां. बरें. ನಮ್ಮ ನಡಿಗೆ ಮುಡಿಪು ಪುಣ್ಯಕ್ಷೇತ್ರದ ಕಡೆಗೆ हे टायटल. हे जाता कार्यक्रम कथोलिक सभा मंगळूर वलय असो अध्यक्ष श्री ऑल्विन हाच्या मुखेलपणान मांडून हाडले. हातूंत हजारा गटल्यान लोकांन पात्र घेतलो. अशें विंगड ल्हान ल्हान पॅराग्राफांनी आबान हे लेखन बरयलां. तुमकां विंगड पत्रांक अशें लेखन बरोवंचे हव्यास आसलो? खंय बरयताले तुमी? पयले राखण्या बरयतालो. बरोवंचे आसले. उपरांत मागीर एके बटी आमी बरयल्यार कश्ट काडल्यार बेजार जाता. कितें म्हळ्यार आमी मस्त कश्ट काडून बरयता. बरयल्लें ते तांतू पत्र येना जाल्यार बेजार जाता. आमी इतले कश्ट काडून तांकां घालूंक जायना न्ही. ह्या दिसांनी तुमी राखण वाचतात गे? आतां वाचिना. हांवें मस्त वर्सां जालीं राखण्याचे वर्गणीचो. ओके. तुमकां बरोवचो उर्बा आसल्यान बरोवचे रावंक नजो. तुमी बरें हांगासर बरयलां या पाय नडिगे विशयांत. मुखारी तुम्ही बरोवंक जाय. आता आदमी काजारां आनी आतांची काजारां ह्या विशयांत इल्ले आमी नियाळ करचें तर
तुमका कितें भोगता आदली काजारां विशयान उलोवचें तर आदली काजारां कशी आसताली? आदली काजारां म्हळ्यार 2 माटवांनी व्हंकलेच्या माटवांत तशेंच न्हवऱ्याच्या माटवांत विंगड रितीर काजारां जाताली. सगळें पयलें रेस्पेर जाल्ल्यान इगर्जे वचून रेस्पेर जाल्ल्यान व्हंकलेच्या माटवा येवचें आसलें. व्हंकलेच्या माटवांत सगळें कार्य सवो घडोवन आयार सगळें जाल्या उपरांत थंय तावन पयलें आयार आसलें. आतां आयार बंद जाला. त्या दाळा आयार आसलें कुटुंबांचें आनी हेरांचें कावारांनी पयशे दिवचे कावारां दिवचें आसलें. पूण तें सगळें जाल्या उपरांत थंय तावन जेवणांनी जावन उपरांत न्हवऱ्याच्या माटवा येवचें आसलें. न्हवऱ्याच्या माटवांत एक 2-3 घंट्याचे प्रोग्राम थंय आसता. सगळें जाल्या उपरांत उपथून दिवचें. उपथून दिल्या उपरांत थंय तावन काजार मुगदाले. उपरांतय आसलें. उपरांत म्हळ्यार एक 33 दीस करताले आमचे परतपणाचें जेवण करताले. पयस जावन जाल्यार दुसऱ्या दिसा या 2 दिसां उपरांत दवरताले. आनी लागीं जाल्यार 33 दीस करचें आसलें. एक नांवां देखीत म्हळ्यार जेवण करिनात नांवां देखीत वेचें. या व्हंकलेच्या घरच्यांनी वचून थंय व्हंकलेक म्हळ्यार व्हंकलेक पळोवंक एक वेचें आसलें. व्हंकलेक पळोवंक गेल्ल्यांक तांकां एक पिवंक दितात. कांय एक ज्यूस बी कितेंय दितात. तें पिवचें तांणी परतपणाक आपोवचें आसलें. त्या वेळार थंय गेल्ल्यांक तांणी एक पिवंक दितात. तशें त्या दिसाचें कार्य मुगदाता. उपरांत मागीर परतपण न्हवऱ्याच्या घरच्यांनी व्हंकलेच्या घरा येवंक आसलें माटवाक. थंय येवन तांणी सगळें परतपण जाल्या उपरांत माटो एक काडची रिवाज आसली. माटो काडिनात ताची मुखली माटवा मोडलां घालतात. 1-2 मोडलां थोड्यांनी ओडची तरणाट्यांनी. तें तांचे एक तांचे स्टाईल. 1-2 मोडलां ओडची आमी माटो काडलो म्हणून दाखोवचें. काजार जालें म्हणून. वय काजार जालें म्हणून दाखोवचें. तशें उपरांत परतून हाच्या न्हवऱ्याच्या घरा तशें वचूंक आसा परतपण आसलें. त्या रितीर तशें 2-3-4 दीस काजार लेट जातालें. तशें त्या रितीर पयल्यांच्या आनी आतांच्या मस्त फरक आसा म्हूण येता. वय आतां ह्या दिसांनी बड्याचें वजें आसा. 20-25 हजार दिल्यार सगळें वजें येवन तें हाडून दितात. पूण तुमच्या काळार वजें हाडचो उद्देश कितें आसलो आनी कोण हाडटालो? बड्याक हाडटलें गी कुटुंबाचें हाडटलें गी आनी ताचो उद्देश कितें? वजें हाडचे उद्देश कितें? त्या दाळा वजें हाडचें म्हळ्यार एक काजार काडटना मस्त खर्च आसता. तो खर्च इल्लोसो उणो करचो उद्देश आसता. ताचे खातीर कुटुंबाचे मावळे गी मिवणे गी बापले गी कोणी कांय आनी वजीं खर्च वजीं बांदची आसली. वजी म्हळ्यार नारळाचें एक वजें, एक कुवाळे एक वजें, उपरांत केळी गी कालें तांदूळ गी अशें ह्या रितीर एक वजें करून एक 7-8 वजीं करून बँडांत ते आयले म्हणटाना हांगा तावन ह्या माटवा तावन तांकां ते येतेच मुखार खाण घेवंक येवचें आसलें. त्या रितीर तें आयलें जाल्यार वजें आयलें तर त्या दिसाच्या कामांत तें जायना. त्या दिसा दुसऱ्या दिसाच्या काजाराक ते कर्सा उपकारा पडटाले. तशें तें न्हीद जावन तें बरें. गरजेवा तांकां न्हीद जावन हांगा इल्लें हाडूंक धरून इल्लें कश्ट आसल्यार ताचे तावन उपकार जाता. पूण आतांचें वजें हे सगळें कार्य हॉलांत जाता. हांगासर वजें पयलें कशें आसलें म्हणून एक सांस्कृतीक कार्य म्हणलें बरें दिसता. आतांचें वजें वा एक नाटक म्हणलें बरें दिसता. कित्याक म्हळ्यार तें आतां रोस तुजें कुवळो कातरचो वा नारळ बेचो जाल्यार ती एक नाटकच. कित्याक म्हळ्यार रोस पयल्यान कर जावन आसता. कुवळाचें नुस्तें पयल्यान जर नासता. हांगासर एक फोटोग्राफीक व्हिडिओग्राफीक एक करचो नाटक म्हणलें बरें दिसता. कितें म्हणटा तितलेंच नाटका खातीर करचें म्हळ्यार वट्टूक आयिल्ल्या लोकांक एक हांसोवंक खेळोवंक तितलें करचें. मागीर उपकार व्हडलो उपकार कांय ना. आतां आतांच्या कार्यांनी आमकां MC नासतना कार्य सबना. तुमच्या काळार कोणी MC करचें आसलें? कोणी MC करिना. पूण थोडे विशय कोणी कांय गुरकार गी कोणी कांय आपोवन सांगचें आसलें आयार दितना. असल्याचें आयार आतां पपल्यो गी वो मिवणो गी वो आयार करता म्हणून एक सांगचें आसलें. तशें आतां ते दाळार हें कांय ना. तुमच्या काळार MC नासलो पूण आनीक आसा पळय बोटल्यान येता MC म्हणटात पळय तें आसलें न्ही? तें आसलें. तें आदीं जावन आसा. कित्याक म्हळ्यार जेजून
हा. उदक असल्या वाईन तवळस केला नाही वय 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 हा. देखून हे ओजी आडल्ले आमगे तांकां एक संतोष करच्या खातीर एक बोतलू हा. अशें दिवचें आसलें तांकां ड्रिंक्स ते मलगडे देऊन आयले रिवज आमच्या संस्कृतीन हांव चिंता जर तर जेजू या काळार आयलो तर आमचो कोंकणी लोक शीद बांयक आपण व्हरतो कोण ना उदकातल्या वाईन नेंगे वय बरें जेवण कशें आसतालें जेवण तुका कशें वयर बसोन वाडटालें गी ना जेवणाची रीत कशी आसताली ना त्या धाडा पुरो मांदळ थोडो माटवान ते शिरोत्यो घालून शिरोत्याचेर वाडचें ते न्हीद जावन म्हाका त्या धाडा बारीक खुशी जाताली आमकां आनी काजारांक गेल्ल्या थंय म्हाका इल्लें सुदार संजय जरशी म्हाका सवय आसली आता आतांच्या काजारांनी हम्म. पयलो किस्म नासता हा. तुमच्या काळार पयलो किस्म आसलो तुम्ही काय दिल्लो उडाच आसा त्या धाडा ना त्या धाडा किस म्हणलो विशय तर ना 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 त्या धाडा हा. ना पुरा एक गौरव रितीर जाताले ओके होय होय पण काय जलो घालचो काय रीत आसली पण ना जलो घालचो आसलो हांव म्हजें काजार जाताना जलो घालची रीत आसली होय. होय आता पयलो केस म्हणटात तो हा. पयलो तुम्ही कोणाक वता आसा न्ही ताच्या पयल्यान कितले बोवण जाता हे हेरांक दाखोवंक दाखोवंक हे नाटक न्ही होय नाटक हा हा होय बरें हम्म. आता निमाणे एक सवाल तुमकां ते यात्रीक पैना विशयांत आनिल्ले काय तुका विशेष काय सांगूंक आसा की सांगूंक काय ना आनी तुवें बरयलां तरी पण काय बरयल्लें काय सांगूंक आसा की तुका आख्रेक आमकां इल्लीशी बेजाराय जाली कितें म्हळ्यार तितले कश्ट 3 घंट्याचे पॉइंट चलोवन आमी पोंता पावून थंय गेल्या उपरांत आमकां निराशपणाची एक घडीत जालें आमी वेतनांत थंय हांव सादारण मोदेक आसलो म्हण दिसता उपरांतलो अर्दो लोक उपरांत येवंक आसतलो थंय वयर पावताना साक्रामेंताचें बेसांव सुरू जाला हे मस्त निराश एक निराशपण जालें पण तांणी राखजे आसलें खंडीत रावपाचें आसलें कितें म्हळ्यार करचें लोकां खातीर तें बेसांव दिवचें कोणाक लोकांक लोक येवचे पयलें थंय बेसांव करतात जाल्यार तांकां लोकांची गरज ना तांकां कितें तांचो उद्देश पोंता पावचे तितले खातीर ते केलां म्हणल्यार बगलें थंयसर इल्लेशें सोडून जालें होय, म्हणल्यार तांणी लोक होय. येवता रावचे आसलें खंडीत नंतर सगळे ह्यो पुरुषांव हा. हांवें पळयल्ल्या प्रकार भोव अपुरब्यान आयोजीत केल्लो होय थंय थंय व्हॉलंटियर्स आसले होय खरे माथ्यार कॅप आसली होय आणि थंड पिवन आणि तुका पिवची उदकाची व्यवस्था केल्ली कड केली हे सगळे कार्य खाजोली सभेच्या हुद्देदारांनी भोव अपुरब्यान मांडून हाडले कितें म्हणटाय तांतू एका गाडे मात्र आमच्या म्हळ्यार या मुस्लिम भावांनी जाल्यार तांणी काळंगाचे पीस कप्पांनी दिवं न्हू. अशें दिल्यात पूण आनी काल ट्रेनत पीस अशें घालून दिल्यात ते एक म्हाका तितकेशें समाधान जालें ना कित्याक म्हळ्यार हात घालून काडचें तिके पीस हात घालून काडचें कितलें म्हळ्यार तितलें बरें ओड ना पण तांणी दिलां ते आमी वळखचे दिलां. ते संकेत होय कित्याक आमच्या जाल्यार कोडयाळच्या गांवांनी आज आमच्या विविध धर्मामध्ये इतले कोमू सूक्ष्म गांव म्हणटा होय हांगासर हे घडीत हे पुरुषांव सकट धर्माक सांगत हाडूंक शकले न्ही ते होय, विशेष होय, आता होय, न्ही खंडीत, कितें म्हणटात खंडीत, खंडीत. तर बरें आबा येदोळ म्हणसर कुडला वायब्स चॅनल सांगता उलोवन हम्म. आमच्या या यात्रीक पैना विशयांचो तुमचो अनुभव आणि तुम्ही रसलो तो दखलो विशयांत तुम्ही मांडून घेतले सांगताच तुम्ही आदली काजारां आदली अनुभव जायती माहिती आतांच्या लोकांक तुम्ही वांटली आसा या खातीर आमच्या सुमेश वीक्षकांतर्फेन हांव तुमकां देव बरें करता देव बरें करूं म्हणटा तुमकां तुमच्या कुडला वायब्स चॅनलाक देव बरें कर म्हणटा त्या बाबतीन तुमकां मगच्या वीक्षकांनो येदोळ म्हणसर मुडिपो गुडो सोडोवन दखलो रसल्या आबाची काणी तुम्ही आयकली मुखल्या दिसांनी असलेच एक विशेष संगत घेवन हांव परत तुमच्या मुखार येतलो आमचे कार्य तुमकां लायक जालें तर आमच्या चॅनलाक सबस्क्राईब करा लायक शेअर कमेंट करूंक विसरनाकात मोग असो